मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशें हाय सगळीं? आम सगळीं आहाय बरी. आनी हांव आतां ब्रेकफास्ट केला आनी बनाना खाता. ओके. आनी व्लॉग आज स्टार्ट करता. हांव बाजरांत गेलोली. बांगडे ती चोय क्लीन करता आनी हांव कांदो रोस्ट करता. आमगे रेशाद मसाला कोत्ताय. बाजरां गेलो नुस्तें हाडपा. बांगडे आनी कितें घाले पितोशी पांपलेट हाडल्या. पांपलेट आनी पावस सामको थांबनासतना पटा पटा पटा. काल हॉलिडे दिलो भुरग्यांक, पावस तितून आसलोलो. म्हळ्यार आज हॉलिडे दा पावस आहा. अच्छा, आनियन फ्राय करता. हो एक्चुअली व्लॉग न्हू ट्यूजडेयाचो. ओके. आनी हे आफ्टर लंच हांव सोन जिवा बंद ना जालें सारकें. मागीर आनी हांवें व्लॉगींग कंटिन्यू करूंक ना. रशियन मसाला से आमगेला. सो गायज आज मागीर तुमकां ते दिसा व्लॉग केलो तोच बरें मुडार आहलोलें व्लॉगिंगाचे. ते दिसा हांवें अशें करून बरें रेशाद बांगडे बी केलोले आनी कितें अशें करून. आनी हें मागीर देंपरां भरसोन न्हू जिवा बरें दिसना जालें. मातशें फिवरिश जावपा लागलें. आंग बीन दुखो सारकें. पांय बीन अशें करून उसळ्ळ्या भाशेन बीन सगळें हेंच जालें. हेल्थ बरें ना जालें. सो हांवें मागीर व्लॉगींग आनी करूं ना. व्लॉगींग मागीर हांवें म्हाका जायना म्हण व्लॉग करपा. मामा देखून सांगिल्लें 2 दीस ब्रेक घेत म्हण. हांव जाणा हांवें अपडेट कांय करूं ना म्हण ब्रेक बीन घेत म्हण हांवें कोणाक सांगलो ना. जायत जाण कन्सर्नूय आहलोलीं. सो थँक्यू जितू जाण म्हजे पासून मागताय तीं बीन यू नो. आनी सोग बीन बरी हाय. डाडू मामा मागीर माय एवरीबडी इज फिट एंड फायन. जलसा जेवण तीं सगळीं. तीं बीन आपणागे स्टडीजां हितून बिजी आसताय. सो हांव तांकां बीन कांय डिस्टर्ब बीन करूं वचना. आनी हेच हांव बीन सारकें लेजी मोडार स्लिपींगू हेचेर मेडिसिन्स आनी सगळें कितें अशें जालां सारकें. ओके. म्हाका वायरल एश जाला आनी हांवें तुमकां तेदों सांगलोच म्हज्या जिवा बरें दिसना म्हण. सो ताका लागून हांवें काल 2 दीस जाले दिसोन म्हाका व्लॉग बीन कांय घालूं ना. आनी आज ओन्ली एक अपडेट एश दीत तुमकां. ओके. आज सद्या मातशें आहा बरें. म्हाका थंडी अशी जाल्ल्या भाशेन जाता. हय. आनी चोय माय आहा. हालो म्हणा गे. हालो कोहें हा. हांव बरें हा. ती बरी. आनी आतां नांवान बीन येयलां. फ्रेश जालां. आनी सोमतें तुमकां हांव फाल्यां मेळटलें. ओके. ब्लॉग म्हगेलो फाल्यां येतलो. ओके. जाणा जायत जाण मीस कोताय म्हूण. आनी हांव बीन तुम सोगल्यांक जायत मीस कोता सारकें. कितें करूं सारकें म्हाका अशें उलोवपा देखून जायना. एशें कोन्न हेंच जाता. कितें म्हणटाय तेका ब्रिथींग एशें कोन्न फुगासांव एशें माता उलयता. म्हाका तशें जाता. थंडी बीन एशें कोन्न बोली न्हू. म्हाका उलयता एशें कोन्न स्वास येता सारको. ओके. सो ताका लागून व्लॉग येना आहलोलें हे दिसांनी. आनी हांव एक्टीव नाहलोलें. रेस्ट मोडारू आहलोलें सारकें. सो या. आनी होप तुमकां धाकटो असो व्हिडियो लायक जाला समवन डू लायक शेयर कमेंट एंड प्लीज डू सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चॅनल. ओके गायज. बाय. लव यू ऑल.